It is finished. Goa has become like Uttar Pradesh, Bihar and Bengal. गुंडा दोन येतात, मंत्र्याचे कोणतरी ते सो कॉल्ड कुणी हेंचमॅन आसतले थंय येतात, फुकट बिर्याणी खाता आणि हाच्या स्टाफाक मारून वता. राज्यात गुन्यांवान भर पडत आसा. गोंय काबार जाले म्हणपाक अतिताय जावची ना. देखीक मडगांवची घडणूक. दोगांक गाडयेन आसतना 5-6 जाणांनी हल्लो करून बरेच जखमी केला. हाचेर गोंयकारांचे कितें मत आसा ते आयकात. गोंय हे धाकटी राज्य आसा आनी ह्या धाकट्या गोंयची राज्याक सद्याक जी झगडी जातात ही एवरीडे मोठी झगडी जाता आनी हेजे पर्यावरण जे आसा हे खुनाचेर सुद्दां जाता आनी हे इन्सिडेंट जे आसा हे खूब आमी दाखयले कडेन आसात. गोवा 365 असले इन्सिडेंट जे आसात कशे एकमेकां मारता ते दाखयले कडेन आसा. आनी तेच बरोबर आज सकाळी जो इन्सिडेंट जाल्लो मुंगूळ हांगा वो सद्याक फातोड्डा पुलिसे ज्युडिरिक्शनां येता आनीक फातोड्डा पुलिसांनी सद्याक हेची पंचनाम केले कडेन आसा आनीक ज्यो टिमी फॉर्म केले कडेन आसा तर 5 ते 6 टिमी ज्यो आसात ह्यो सद्याक फातोड्डा पुलिसांनी सद्याक तयार केले कडेन आसा. हांकां लीड करता जो सावथ गोवाचो SP आसा टिकम सिंग वर्मा आनी DYSP सिद्धांत शिरोडकर सद्याक लीड करता आनी तेणी ह्यो टिमी वेरियस कडेन धाडले कडेन आसात. Not to give place to residential place to these people who come from outside. Some are genuine workers, some are gundas. Tomorrow, what is the fate of me? I walk on the road. Tomorrow anybody can come and shoot me. Now it is high time for the police department. I request my DGP Goa to form 2 teams to eliminate this criminal the way it is being done in UP. आमच्या माणकुलाच्या गोंयान आयज जर आमी पळयत जाल्यार आमची आयडेंटिटी ही काबार जाल्ली आसा आनी आमचो कल्चरल जिनोसायड जाल्लो आसा आनी आमची जी लायफस्टायल आसली पिसफूल रावपाची शांतीकायेन रावपाची ही खंय तरी दिसान दीस नश्ट जायत आसा. आतां आमी पयले मारगांव हांगा मारगांव कोलवा रोडाचेर कशें गँग वॉर जालें. 2 जाणां भुरग्यांचेर 5-6 जाणांनी एटॅक केलो, तलवारी भायर काडले, दाणे भायर काडले आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हटल्यार फायरींग केली, गनशॉट्स जाले आनी ते गुळयांचे शेल्स पासून पुलिसांक मेळले आहा. सो आयज जे आमच्या गोंयांत चल्लां तरी कितें हेच न्ही आमी गोंय जे आमच्या जाणट्यांनी आमकां मुक्त करून दिल्ले, लिबरेट करून दिल्ले. आयज ही कितें परिस्थिती आमचेर येयली. जे गोंयकार कोणाच्या भानगडीन केन्ना पडनासले, असली मस्ती करिनासले, असली गुंडागिरी करिनासले, आयज आमच्या गोंयांत एवरीडे रेप जाता, मर्डर जाता, मारामारी जाता आनी आतां हे गँग वॉराय जावपाक लागली. कितें करून आमी हे गोंयचे दवरले. ह्या पॉलिटिशियन जे आसा जे वोट बँकाक लागून हे सगळें करता, तांकां राखून दवरता, तांकां प्रोटेक्ट करता, तांकां आदार दिता, तेजी सगळ्याचे नुकसान आसा, लॉस आसा, हे आमकां गोंयकारांक आसा, हे आमी सगळ्यांनी अंडरस्टँड करपाक जाय. हे आमी आमचे मतदारसंघांनी टॉलरेट करचे ना. हाजे पयलीं बी जे कोण हांगा गुंडागिरी करून सोदताले तांकां लोकांचें रिएक्शन म्हणून आमी भायर येवन बंद केल्लें आहा. सो हे आमी वी आर नॉट टॉलरेटिंग दीस. आय कॉल अपॉन द DG to arrest these people, immediately take action. Shoot out जर गोंयांत जाता जाल्यार हे that means this is gone too far आनी without political protection हे जावपाक शकना. आमचे सीएमान हेका एज ए होम मिनिस्टर म्हणून ताणें मडगांव मी विजीट करपाक सावथ गोवा येदी व्हडली हे आसा सावथ गोवा ब्रांच हेडक्वॉर्टर्स विजीट करपाक जाय. क्रायम रेट वाडत आसा. जे दोनापावल देप्याच्या घरान एक चोरी जाल्ली तसले सेम चोरी एक ती कदंबा प्लॅटोचेर जाल्ली. पूण अधिवेशन चालू आशिल्लें म्हणून हें मुख्यमंत्र्यान दामून दवरलें. आज मडगांवच्या सारक्या शारान फातोड्यान शूटआउट चलता, थंय ती गुळी आमी पयली थंय दिश्टी पडटा. सो दॅट शोज की आज लोकां भितर भंय म्हणटा तो ना, पुलिसाचो भंय म्हणटा तो ना. देर आर केसीस वेर
लोकांनी ऑन द इन्फ्लुएन्स ऑफ ड्रग्स अल्कोहोल पुलिसाकूच मारिल्ल्या. गोंयांत आतां पळयत जाल्यार गुन्यांवान भर पडटा. दर एका गोंयकाराक घरा भायर सरपाकच न्ही जाल्यार घरान आसतना लेगीत भंय निर्माण जावपाक लागला. गेल्या सुमार 1-1.5 वर्सां गोंयांत ना थंयसरले गुन्यांव वाडत चल्ल्यात. चोरी, खून आदी सारक्या गुन्यांवांचो आंकडो वाडत चल्ला. केन्ना तरी हो प्रस्न सुटावो जातलो काय? गोंयकारांक प्रस्न पडला. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख.